अमृत महोत्सवी स्वातंत्र्य दिसा निमतान गोंय सरकार सुटके झुजांत वीरगती आयिल्ल्या गोंयच्या 41 गोंया भायल्या 30 सुटके झुजाऱ्यांचो करतलो मरणोत्तर भोवमान. हर घर तिरंगाक नेट. गोंयांत फक्त 2 पीडीए ग्रेटर पणजी पीडीए गुटलायली. मंत्री म्हणटा पणजेच्या आमदाराकय घेतला विस्वासात. पर्रा नागवा हडफडे प्लानिंग एरियांतल्यान भायर. गोंयांत आशिल्लो समान नागरी कायदो देशांत लावपाचो संविधानीक आदेश मात एकचाराच्या नदरेन योग्य धोरण जाय म्हणटा राज्यपाल. संसदीय समिती कायदो अभ्यासूंक गोंयांत. जुलयात जीएसटी वसुली आतां मेरेन दुसरी सगळ्यांत चड 1,49,000 कोटी वसूल, 35% वाड. सरळ 5व्या म्हयन्यांत वसुली 1,40,000 कोटी वयर. पत्राचाळ लँड स्कॅम केशीत शिवसेनेचो फुडारी खासदार संजय राऊत ईडीचे कस्टडीत. 672 फ्लॅटांचे 1,034 कोटीचे स्कॅम. 4 ऑगस्ट मेरेन राऊताक ईडी कस्टडी. खारेवाडो सोडल्यार हेर कडेन अजून नुस्तेमारी ना. कुटबण शापोरा सँडबारांक लागून ट्रॉलर दर्यांत गेले ना. एलईडी नुस्तेमारीक आळाबंद हाडूंक पोलिसांक लायले कामाक. धर्मांतरा आड वावुरपाक दिवचलकारांचो मोठो हात. मुख्यमंत्री दिवचले उलयलो. पत्रकारां खातीर बजेटात खासा स्किमीचें उतर. गोंयभर पत्रकारांची टिळक पुण्यतीथ. पर्रा टुरिझम गांव न्ही, थंयचो सैम दोंगर राखूंक हाडिल्लो ओडीपीत. दोंगराचे सेटलमेंटा वेल्यान ऑर्किड रुपांतर केला. पर्रा नागवा हडफडे पिडयेंतल्यान काडले. मायकल उलयलो. जुवारीतूय जमीन बळकावपाचो प्रकार. 50 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीचे कुडके करून पावणेर 50,000 कोटीचे स्कॅम. विजयाचो आरोप. नार्व्या सप्तकोटेश्वराचे काम सबस्टँडर्ड. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 16,000 वयर, ऍक्टिव्ह केशी 1,43,000. फाटल्या 24 वरांत 24 जाण सोंपले. गोंयांत नवीन केसी 85, सक्रीय केशी 729. वॉरंटीत आशिल्ल्या रस्त्यांची फोंडकुलां पुरोवपाक जेट पॅचर मशीन वापरता जाल्यार ताचें बील फारीक करतलो कॉन्ट्रॅक्टर. जेईएईचे पोस्ट स्क्रॅप केल्या तंत्रीक कारणान. मंत्री उलयलो. पंचायत वेंचणुकेक बॉल चिन्ह दिल्ल्यान सांकवाळे बोवाळ. चडशे मतदार मायग्रंट्स. बॉल पळोवन आर्जीचो म्हूण गैरसमज. आदलो सरपंच रमाकांत बोरकार बेजार. इफ्फी खातीर इंडियन पनोरमा 2022ची एंट्री सुरू. 18 ऑगस्ट एंट्रीची निमाणी तारीख. 20 ते 28 नोव्हेंबर गोंयांत इफ्फी. स्मृती इराणी आनी तिची धूव आसगांवच्या सिली सॉल कॅफे बाराची मालक न्ही. दिल्ली हायकोर्टाचे मत. स्मृतीचें नांव पेड्ड्यार करूंक फाल्स केस. काँग्रेस आनी ऍक्टिव्हिस्टांक धपको. वाडट्या ऍक्सिडेंटांक आळाबंदाक ट्रॅफिक पुलिसाचे आज सावन स्पेशल ड्रायव्ह. दीस रात ड्रंक अँड ड्रायव्हाचेर नदर. अल्पवयीन चलयतना सापडल्यार पालक गाडयेकाराक फायन. 19 किलो कमर्शियल सिलिंडर 36 रुपया देंवलो. जुलयात देंवयल्लो 8.5 रुपयांनी. घरगुती गॅस सिलिंडराचो दर मात आसा तस्सो 1000 वयर. मोपा विमानतळाचे उक्तावण फुडें धुकल्ले. प्रधानमंत्र्याच्या हातान उक्तावण जावपाचे सप्टेंबरात जावं येता म्हणटा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. मडगांव नावेली सेल्फ एक्सिडेंटान एकलो दादलो आनी बायल आगताक सोंपली. गाडी मुखिल्ली कंपाउंडर हेर गाडयेन आशिल्ल्यांक लागला मार. शिफ्ट केले हॉस्पिटलांत. म्हारगायेवेल्यान संसदेत विरोधकांचो गोंदळ. लोकसभा राज्यसभेत कामकाज तहकूब. संवसारात महारथी अर्थवेवस्था जेरीक. भारताची स्थिती 1000 वाट्यांनी बरी. अर्थमंत्र्याची लोकसभेत जाप. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते पावले 58,000 वयर, निफ्टी 17,300.